पंदरा दीस पयले आमी मायकल लोबून मेळ्ळे आनी मायकल लोबून आमकां आपयले वयले आनी मायकल लोबून सीएम न्यू सीएमा कडेन प्रमोद सावंता कडेन आमकां एपॉयंटमेंट घेतलो आनी पर्वरी कॉन्फरन्स हॉलान मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक 200-250 सुमार आमी फिशरमॅन आसले. विजय सात आसलो, जाय सावंकार आसलो आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसलो. आनी हे जे इतल्या जाणां मदीं हेणें आमकां मिनिस्टरान, चीफ मिनिस्टरान आश्वासन दिलें आपूण ह्या 8 दिसां मदें ही लायट एलईडी आहाय त्यो बंद करता म्हूण, आपल्या फक्त 8 दीस दियाय म्हूण. आज 15 दीस जावन गेले, एलईडी लायट घालून फूल स्विंग फिशींग चलता आनी जनरल बोटीचेर आहाय, अजून पासून कांय एक्शन ना. आनी चीफ मिनिस्टरान रोखडो यू टर्न मारलो. 2-3 दिसांनी तेणें मिडिया मुखार उलयलो आनी सांगलें आपल्या तेजी स्टडी करूंक जाय म्हूण. जाल्यार स्टडी करपाचे कांय प्रश्न ना. जेन्ना इलिगल फिशींग एक्टिविटीज जाताय, इलिगल एलईडी लायट घालून नुस्तें मारताय आनी आमच्या गरीब लोक पळय ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय ते आयज उपाशी मरताय. देखून हांव ताबडतोब मागता हे 8 दीस दिले तेच्या आनी 1-2 दिसां मदें तुवें ते फिशींग जाल्यार आमी सगळे फिशरमॅन परतून रस्त्यार येतले.